पणजे आनी कुशीच्या वाठारांनी उदकाची पर्यायी वेवस्था करपाचे उतर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिला. पणजेकारांक खास करून उत्तरेतल्यान पिवपाच्या उदकाची तरतूद करतलो अशें ताणें म्हटलां. ऑलरेडी तेणी आतां फायंड आउट करून पीसीन सांगला म्हाका. आयज हांव सायटीचेर गेल्लो, सायटी वयलें काम जें आसा पळय न्ही हें फाल्यां पर्यंत कंप्लीट जातलें. आनी तूं म्हणटा तशें ऑल्टरनेटीव जावपाचो प्रोविजन आतां ताका सांगला, हांवें परवरीच्यान उदक जें आसा तें पणजे येवपाक जाय. म्हणजे केन्नाय जर ओपा बंद जालो तर आमचें हितूंतलें उदक जें आसा नॉर्थ गोंयांतल्यान येता पळय न्ही तेंय पणजेन येवपाक जाय. हेजें प्रोविजन तरी दवरूंक जाय करपाचो. ना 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 रे, ती जुनी हांवें पळयलें. तें तुका आतां जें कॉलेप्स जाल्या पळय न्ही, इट इज नॉट अ न्यू, इट इज अ जुने तेजे स्ट्रक्चर आसलो पळय न्ही तो थंयच्यान कॉलेप्स जाल्लो आसा. इट इज नॉट न्यू. सर, लोकल एम एल ए म्हणटा तिंगचो जो शॉर्टेस्ट रूट आहा वेरीन इट कॅन बी कनेक्टेड दुसरे फोणेच्यान. आनी कोण म्हणटा तो लोकल एम एल ए रवी नायक थिंगा म्हणटा तो दाखोवंक लायता. उदकाचो गरजे भायर इबाड करचो न्हय असो उलो मंत्री गोविंद गावडेन लोकांक मारला. म्हजे कडेन जितलो जात तितलो प्रयत्न वेगळ्या वेगळ्या भागांनी टँकर्स धाडून आमी उदकाचो विशय जो आसा तो आमी सोडोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. हांव पर्सनली ह्यो सगळे मॅटर्स फॉलोअप करतात. म्हजो मोबायल जर पळय ते एजेई कडेन कम्युनिकेशन, इवन आमी प्रायव्हेट टँकर सुद्दां अरेंजमेंट केल्ले आसात. म्हाका एक खबर आसा की प्रायव्हेट टँकर सुद्दां जर आसले जाल्यार उदक फिलिंगाचो हो लायनी रावचें पडटा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजे सबंद ह्या म्हजे प्रियूळ मतदारसंघातल्यात म्हणू नाकात किंवा फोंडे तालुक्यान जे उदकाचो तुटवडो आसा, आज पावसांचे स्प्रिंग्स आसात, बांयो आसात, त्या बांयचो तुम्ही वापर करचो. आमी सुद्दां वॉटर बॉटल करून आमी सध्या बांबोळे पेशंटाक आमी उदक दिता अशें म्हणून. पूण म्हाका दिसता ह्यो ह्या गोश्टी कडेन सीएम पर्सनली मॉनिटर करता ह्या संदर्भात. आणि हॉस्पिटलांक उदक दिवपाचो आमचो सातत्यान प्रयत्न आसा. कारण बाकीचे कडेन थोडशें, आणि हांव एकूच लोकांक एक विनंती करपाक सोदतां, थोडसो उदकाचो जो वाव हें जो वापरपाचो जो हें जो आसा तो थोडोसो कमी करचो. कारण सगळ्यांक जर आमी जर सांबाळून जर घेतले आणि कोणीनूच टँकर जेदे वेळाचेर वता थंय तेंच्यांनी झुंडी घालची न्ही, आपल्याक जाय तितलेंच उदक घेवचें, इतलेंच म्हजे सगळ्या कडेन नमळायची मागणी आसा. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकर आणि फोंडेच्यान कृष्णा नायक.